सुखलूपी रहूया शुरुआती गीत गाऊया A6 पेज नंबर 3 देवम सोपाओ तुमो सोपाओ देवम सोपाओ तुमो शिपोई Chisu am sobao, oni omi ek, Chisu ustoke, omi sugli ek, Deva utorai kotao tedna, omi ek, Chisu ustoke ek, Deva utorai kotao tedna, Amiye, Chisu ostongiye. Devam sopap, tumo sopap. Devam sopap, tumo shipoy. Chisu am sopap, ani amiye, Chisu ostongiye. Baba ji and Buddha ji and Ipoidat mea ji nabhi. Amen. Solvis for dum ji sovi asu. Dum ji sovi asu. मोकाल बाबा बोईनन्नु संसार अच्छी यात्रे यात्रीन पोईन करता ना आमी अमकांस प्रोष्ट करता हूँ हाँ कौन हाँ कोईंचो हाँ कोणाचो हाँ कित्याक जोलमोला असल्या प्रश्नाचो जबाब आमका जेजू ताई मेळटा जी कोण स्वर्गा रस्त्या मोजा बापाची खुशी करतात तितली मजो बाव मोची बोईन मोची आवय जेजू आमकां उदार मोणान आपली बाबा बोयणां आवय बापूय आनी इश जावंक आमंत्रण करता तर आसांगाय आमी तयार जेजू सुम्याक आमच्या जिविताचो भागीदार करूंक हो विचार फुडें व्हरतना आयचो विशय आमकां कोल नियाल करूंक आपयता हांव जेजू सुम्याचो कोण ही कल्पना मनांत धरून देवाची खुशी सदांच आमच्या जिवितांत पाळून हांव क्रिस्ताचो लक्षिलो पाटलावदार म्हूण ओळखूंक बापाची कृपा ह्या मिसान बलिदानांत मागूया मोगाच्या बाबणीन हे मीस आमी भेटयता आनीक मागता नेवीन मार्कीस तशेंच फ्लोरिंडा डिसोजा देवा कार्गां दिता दिनमास्ता आगोस्तीन आनी लिना डायस आपल्या कुटुंबाक शांती मागता तशेंच आगोस्तीन देवाक दिनमास्ता आपल्याक बरो जॉब मेळ्ळ्या पासून तशेंच आलिना देवाक आर्गां दिता आपणाकूय बरो जॉब मेळ्ळ्या पासून तशेंच कोण एकलो देवाक आर्गां दिता आपल्याक नोकरी नासली नोकरी मेळ्ळ्या देखून नेलिसा फेर्नांदीस हाका दोळ्याचो प्रॉब्लम आसा तो देवाची पिकोवणेक ते रावता ताकाय बरी भलायकी आनी भाग्योन हांव दोनीन तिका पिकोवणी दिवंक मागूया विलबर्ट आनिफा एज्रील बाप्तिस्ता आनी ताचो कुटुंब देवा लागीं बरी भलायकी आपल्या कुटुंबाक आनी शांती मागता डॉमनीक डिसिल्वा आरोसींचो हाका हार्ट एटॅक येयल्ली 3 ब्लॉक मेळ्ळे पूण जेन्ना ऑपरेशन करचें आसलें दोतोरान सांगलें ऑपरेशन करची गरज ना
ताका कसली तरी मिलार घडल्या आनी तो बरो आसा, तो भाग्यो तातूंत आर्गां दिता. एक बायल आपल्या घोवाक नोकरी मागता, एक आवय आपल्या भुरग्यांक गॅविन आनी गॅलियन हांकां नोकरी मागता. अनूप नायक तशेंच देवाक आर्गां दिता, भाग्यो तातोनीच्या मजतीन ताका पर्मनंट जॉब मेळ्ळ्या पासत नावेली कॉलेजीन. हे सगळ्या बरेपणा खातीर तो भाग्यो तातोनीक आर्गां दिता. अंतोनेत मेनेजीस देवाक आर्गां दिता आनी मागता, तिची न्ही सारकी दुखता, पेन जाता, पेकोवणी मागता. तशेंच एक 8 म्हयन्याचें भुरगें दुयेंत आसा, भाग्यो तातोनी लागीं पेकोवणी मागता. जो रॉड्रिगीस हाकाय हार्ट एटॅक येयला, आपोलो हॉस्पिटलांत आसा, ऑपरेशन जावचें आसा, बरे भाशेन जावूं भाग्यो तातोनीन ताकाय पिकोवणी दिवंक मागुया. फातिमा फेर्नांदीस ताका घोमटेन जायती दूख जाता, पिकोवणी मागता. कोनी रॉड्रिगीस हाकाय हाटाचो प्रॉब्लम आसा आनीक भाग्यो तातोनी लागीं मागून तिका पिकोवणी मेळ्ळ्या म्हूण आर्गां दिता. सांताना फेर्नांदीस हॉस्पिटलांत आसा, ऑपरेशन जावचें आसा, बरे भाशेन जावूंक मागुया. विनी डिसिल्वा हाका ब्रेस्ट कॅन्सर आसा, ऑपरेशन आसा तेचें, बरे भाशेन जावूंक मागता. तशेंच कोण एकलो भाग्यो आतोनीक आर्गां दिता, ताका टेल बोन प्रॉब्लम आसलो, भाग्यो तातोनी लागीं मागलें आनी ताका पिकोवणी मेळ्ळी. तियेदाद फेर्नांदीस आपल्याक बरी भलायकी मागता. कोण एकलो आपणाक मॅकॅनिकल इंजिनियर हांगासर जॉब मेळूंक मागता. सालवासांव कादोजो आंबेलींची हाका हाटाचें ऑपरेशन आसा, ऑपरेशन बरे भाशेन जाला, भाग्यो तातोनीन आतोनी लागीं पिकोवणी मागता. मिलाग्रीस क्रास्टो हाका घरांत वसोंक रोड मेळो ना, शेजारी दुसरी त्रास करतात, ताका रोड मेळूंक मागुया. मंजीत फेर्नांदीस द्रामापूर आपल्याक नोकरी मागता. सेल्वीन फेर्नांदीस कांदोलीचो तो देवाक आर्गां दिता, कोवीड जावन हॉस्पिटलांत आसलो, बरो जावन घरा आयला आनी तसोच आपल्याक नोकरी मागता. लॉरेटा पेरेरा नावेलीचें ताचो ताच्या भुरग्याक पांयांक एक वूंड जाल्ली, सो ती आपल्या भुरग्याक भाग्यो तातोनी लागीं पिकोवणी मागता. झेफेरिनो मास्कारेनास ओल्ली बरो नासलो, बरो जाल्लो पूण परतो दुयेंत पडला, भाग्यो तातोनी लागीं पिकोवणी मागता. युजिनो पेनेरो सुमारे एक वरस उबेज घरांत आसलो, जॉब नासलो, आतां ताचें जॉबाक वचपाचें जालां. देवान ताका बरे भाशेन वावर करूंक, ताका राखूंक, सांबाळूंक, बरी भलायकी दिवंक मागुया. तशेंच स्टिफन ग्रेशियस फोंडेचो होय आपल्याक भाग्यो तातोनीचे मजतीन नोकरी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण तो मागता. आमच्योय जायत्यो गरजो आसात, जायत्या भाग्यो तातोनी लागीं मागचें आसा. हे वेळार ओगी जावन बाबाटान भोगतीन आमच्यो सगल्यो गरजो भाग्यो तातोनी मुखार मजतीन देवा मुखार घालुया.
आनी सगली आमी ही आमची मागणी देवाक उबारून ती देवा पावूं हे वेळार आमी पावत असली जावूं पातकी म्हूण ओडखून देवाचें भोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारान बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत देव आमची काकडूत करूं आमची पातक्यां बसूंक आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. आमेन. कोण वड्या बापा तुज्या भुरग्यांचे दोयाळ दीस घाल तुजे कृपेचे देणेनी तांकां उदीक उदीक भर बाबातान बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुजे सोबे पवित्रात्मेचे एकपणांचे आतां राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोयजेसान आपलो हात दर्याचेर पातळायलो आनी सर्वेस्वरान रातभर उदेतीक धावन एक खडक वादळ धाडून दर्या सुकयलो आनी उदकां दोशीं जालीं. तेन्ना इज्रायलाच्यो पूत धुवो सुके जमनी वेल्यान दर्यान भितर सरल्यो आनी तांच्या उजव्यान आनी दाव्यान उदकाचीं दुर्गां उबीं रावलीं. इजिप्तकार तांचे पाटीक लागले. फारोवाचे सगळे घोडे तांचे रणगाडे आनी तांचे गोंडेश्वर ताचे फाटल्यान दर्यान भितर सरले. फांत्या पारार उज्याच्या आनी कुपाच्या खांब्यार धावन सर्वेस्परान इजिप्तकाराचे फौजे मांडार बारीक नोदर मारली आनी तांचे फौजेची विस्फोट केली. तांच्या रणगाड्यांची चाकां चलोना जाली. हे पोरी फुडें तांच मारून फोटींग जातालें. त्या पासत इजिप्तकारांनी म्हणलें इज्रायलाच्या फुड्यांतले आमी पळून वचुया. सर्वेस पोर इजिप्तकारां विरूद्ध तांचे वाटेन झुजता. सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हणलें तुजो हात दोर्यार उबारून पाटलाय आनी उदकां परतून इजिप्तकारांचेर तांच्या रणगाड्यांचेर आनी तांच्या गोडेस्परांचेर शेवटून पडून दी. मोयजेसान आपलो हात दोर्याचेर उबारून पातळायलो आनी फांतें फुट्टाना दोर्या आपल्या सदांच्या जाग्यार परतलो. पळोवन वेताले ते इजिप्तकार सारके उदकान रिगले आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या
मोदेंच बोंगोन उडयले। उदकान नव्यान एकठांय जावन इज्रायला पाटल्यान दोर्यान भितर सरलोल्या फारोवाच्या रॉन गाड्यांक गोडेश्वरांक आनी आख्खे फौजेक बुडयली। एकलो पुऱ्यान वाटावलो ना, पूण इज्रायलाच्यो पूत धुवो पांय भिजोय नासतना दोर्यांतल्यान पोरतोली गेल्यो। तांच्या उसव्याक आनी दाव्याक दुर्गा वरी उदकां उबी रावली उबी। त्या दिसा सर्वेस्परान इजिप्तकाराच्या हातांतलो इज्रायलाक वाटायलो आनी इज्रायलान दर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पोलेली। हे पोरी इज्रायलान इजिप्तकाराचेर आड सर्वेस्परान केल्लें व्हडलें परतूप देखलें आनी पोरचेन सर्वेस्पराचें बेन दवरलें। सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या सेवकाक मोयजेसाचेर ताणें विस्वास दवरलो। ते समय मोयजेसान आनी इज्रायलाच्या पुतां धुवांनी सर्वेस्पराच्या मनांक हें गायन गायलें। देवाचें उतर हें ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब सर्वेस्पराचें किर्तन गावया जोयत व्हरून तो मोयमेमोन बोल्ला। आनी एकदां म्हणया सर्वेस्पराचें किर्तन गावया जोयत व्हरून तो मोयमेन बोल्ला। तुज्या रागाच्या स्वासान उदकान जमा जाली, बांद कसो उदकान जाली उबी। सोमदिरा मोदें कोल उदकान जमून गोट जाली। दुस्मान म्हणटाले ताचे पाटापाटी धांवून ताका हांव धोत्तलोच, लुटीचे करतलो वांटे, म्हजो जीव दादोशी जातलो, तोरसात काडून म्हजो हात ताचो नाश करतलो। सबाब सर्वेश्वराचे किर्तन गावया सोयत भरून तो मोहिमेन बोल्ला। तुवें तुजो स्वास सोडलोय दोर्यान तांकां गिरासले, शिशावरी खोल खोल उदकान ते बुडून नाच जाले। तुवें तुजो हात विस्तारलोय प्रितुमेर तांकां गिल्ले। सबाब सर्वेश्वराचें किर्तन गावया जोयत भरून तो मोहिमेन बोल्ला। जोय तुजें तिकान केलाय सर्वेस्परा, तुज्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरान तूंय सर्वेस्परा तुजे पोरचेक तूं व्हरतलोय। तुज्या काशा दोंगरार तांकां पावोवंक रिगोयतलोय। सबाब सर्वेस्पराचें किर्तन गावया सोयत व्हरून तो मोहिमेन बोल्ला। सोपली पिरायां सोमे म्हणटा कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजे उतर सांबाळतलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू, तुमचे सोबे आसू। मादेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभोत्तमान, महिमा तुका सोम्या। जेजू लोका कडे उलयता आसतनाच ताची आवय भाव भयणा पावून सोल्ली आनी भायर उबी रावून ताचे कडेन उलोवंक सोदताली।
पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयणां कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयणां, कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तोच म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय। जेजू ख्रिस्ताची शुभत माने वाकारणी तुका ख्रिस्ता। मोगाच्या बाबडीनो, साधू सुंदर सिंग हो गांवान पंजाब, ताचो धर्म सीख, शिकपाक हुशार आसलो देखून आपलें फुडलें शिकप करूंक भायल्या गांवांत वेता आनी आपलें फुडलें शिकप भायल्या गांवांत करता तेन्ना ताच्या हातान पवित्र पुस्तक मेळटा आनी जेन्ना ताका हें पवित्र पुस्तक मेळटा तो वाचूंक सुरू करता। जितलें तो हें पवित्र पुस्तक वाचता तितलोच तो जेजूच्या मोगान पडटा। इतलेंच न्हय, जेन्ना तो जेजूच्या मोगान पडटा तेन्ना कोणाक गमनासतना तो सीख आसलो तो बावतीजम घेता आनी क्रिस्तांव जाता। क्रिस्तांव जावन तो हें पवित्र पुस्तक उदीक नेटान वाचता, ताची समजणी घेता आनी आपल्या इश्टांक आनी दुसऱ्या भाव भयणांक हें देवाचें उतर तो परगडटा, हे देवाच्या उतराची दुसऱ्यांक तो समजणी दिता। आपलें शिकप काबार करून पंजाब आपल्या गांवांत तो परत येता आनी घरा येयलो म्हणटोच ताची गोची सीख म्हणटोच तो कितें करतालो, एकलोच रुमांत रावून तें पवित्र पुस्तक वाचतालो, ताची समजणी घेतालो आनी दुसऱ्या गांवांत वचून त्या उतराची तो परगटणी करतालो। मोगाच्या बाबडीनो, असो जायतो तेंप जायते दीस ताणें देवाचें उतर कोणाक पडनासतना दुसऱ्यांक परगटलें, पूण एक दीस ही खबर ताच्या बापायच्या कानार पडली। बापाय गोमून आयले, तो पवित्र पुस्तक घरांत वाचता, त्या उतराची तो समजणी घेता आनी गांवांत वचून हें देवाचें उतर तो परगटटा म्हूण ताच्या बापायक गोमता। जेन्ना ताच्या बापायक गोमता, ताच्या बापायक हें आयकून राग येता, राग येवन तो आपल्या पुताक आपयता आनी आपोवन विचारता, जें कितें हांवें आयकलां, जें कितें लोक उलयता ती खबर सारकी? आनी साधू सुंदर सिंग भियेनासतना बापायक मान दिवन वय म्हणून बापायक सांगता, तेन्ना बापायक उदीक राग येता आनी राग येवन बापूय ताका म्हणटा, पडे हें तें तूं कोत्ता तें म्हज्या कुटुंबान चलचो ना, तुका तर म्हज्या घरांत रावूंक जाय, तुवें पवित्र पुस्तक म्हज्या घरांत वाचपाचें बंद करचें पडटलें, तें देवाचें उतर दुसऱ्यांक परगटूंक तुवें बंद करूंक पडटलें, ना जाल्यार तुका म्हज्या घरांत रावूंक मेळचो ना, म्हज्या घराचो तुका कसलीच वस्त तुका मेळचो ना, तुका म्हज्या घराचो वांटो पासून मेळचो ना, तुज्या म्हज्या भांगार न्हय म्हूण कितेंच तुका
मुझे प्रॉपर्टी सो वांटो मेल्ट सोना तू एक विसून काड तुका जेसू जाय वो तुका बापूय तुझे घर तुझे ग्रेस काय तुका जाय तेन्ना साधू सुंदर सिंग आनीक चिती नासतना बापायक असो जबाब दिता जेन्ना म्हाका जेजू मेळ्ळो सोगली संवसाची ग्रेसकाय म्हाका मेळ्ळी सोगली खुशालकाय म्हाका मेळ्ळी हाचे भायर आनी म्हाका कांय नाका तुजी म्हाका ग्रेसकाय नाका तुजी म्हाका बाटा बेसा नाका तुजें म्हाका घर नाका पूण हांव जेजू पासत हांव तुजें हें घर सोडून वेता आनी साधू सुंदर सिंग बापायक मान दिवन घर सोडून वेता तेन्ना बापूय ताका थांबयता आनी ताका परत आनीक एक विचारता म्हज्या पुता आनीक एक म्हाका सांगशी तुजो धर्म तुका कितें शिकयता तुजो धर्म तुका शिकयना आवय बापायक मान दिवं आनी साधू सुंदर सिंग म्हणटा वय म्हजो मानामेत म्हाका शिकयता आनी जेजूय म्हाका शिकयता आवय बापायक वडिलांक मान दी घालती राव पूण साधू सुंदर सिंग आपल्या बापायक फुडें म्हणटा ल्हानपणांतावन आयज पर्यान तुका हांवें मान दिला तुजो मोग केला आनी तुका घालती रावला पूण आतां म्हाका आनी एक बाप आसा स्वर्गार आनी एक बाप आसा स्वर्गार आनी ताची खुशी करूं हांव वेतां आनी तर हांव बापाची खुशी करता जाल्यार म्हाका जेजूचो एक भाव कसो एक इश्ट कसो म्हाका जेजूच्या फामिलींत वांटो मेळटलो आनी हे पासत हांव ही फामील सोडटां आनी जेजूच्या फामिलींत एक वांगडी कसो जावूं हांव घोज सोडून वेतां मोगाच्या भावणी न्हू साधू सुंदर सिंग सीख तो आसलो पूण तरी पूण जेन्ना ताका पोयत पुस्तक मेळटा तें वाचता जेजूची ओळख ताका मेळटा जेजूच्या मोगान तो पडटा आनी जेन्ना ताका जेजू मेळटा आनी कांयच नाका अशें तो म्हणटा सगली संवसाराची ग्रेसकाय आपणाक मेळ्ळी म्हूण तो म्हणटा मोगाच्या भावणी न्हू सगलें सोडून देवा बापाची खुशी करूंक तो वेता मोगाच्या भावणी न्हू आमकांय आयज सगल्यांक हेंच देवाचें आपोवणें सगल्यांक आमकां जेजू आमचो एक भाव कसो एक इश्ट कसो आमकां सगल्यांक आपयता आपली भाव भयणां जावूंक आपली आवय जावूंक आपलो इश्ट जावूंक आमकां सगल्यांक आमंत्रण दिता कितें करूंक बापाची खुशी करूंक आनी हेंच कितें आमी आयच्या शिव वर्तमानांत आयकलां जेन्ना जेजूक ताची आवय आनी भाव भयणां मेळूंक येतात जेजू म्हणटा म्हजी आवय कोण म्हजी भाव भयणां कोण आनी शिसांक आनी लोकांक हात दाखोवन जेजू म्हणटा ही आसात म्हजी आवय म्हजो बापूय म्हजी भाव भयणां आनी जेजू फुडें म्हणटा जी कोण बापाची खुशी करतात तीच म्हजी आवय तोच म्हजो बापूय तीच म्हजी भाव भयणां मोगाच्या भावणी न्हू आयज आमकां सगल्यांक हेंच देवाचें आपोवणें जेजूची भाव भयणां जेजूची आवय बापूय जावूंक आमकां सगल्यांक आपोवणें मोगाच्या भावणी न्हू आमकां सगल्यांक फामील आसा आमी एका कुटुंबान जल्मल्यांत एका कुटुंबान वाडल्यांत आमकां आमच्या कुटुंबान आवय आसा बापूय आसा भाव भयणी आसात एका कुटुंबान आमकां सगलो मोग मेळ्ळा एका त्या कुटुंबान आमकां मोगान आमकां आवय बापायनी वाडयल्यात कुटुंबान आमी एकामेकाच्या हुस्क्यान जियेतात जाय ते फावट आमी कोणेंय तर आमकां म्हणलें तुज्या पुता गोरकाराक एक्सिडेंट जाला आमी रावचो नात धांवून वेतल्यात
खबर घेवंक उस्क्यान वेतल्यात खबर घेवंक म्हज्या पुताक कितें जालां म्हज्या घोवाक कितें जालां धांवून वेतल्यात कित्याक म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्याचो म्हाका मोग आसा म्हाका उस्को आसा मोगाच्या भावणीनो जेजूच्या जिवितांत ताकाय फामील आसली ताकाय कुटुंबान आसलो जुजे मारी ह्या कुटुंबान तो जल्मलो त्या कुटुंबान तो वाडलो त्या कुटुंबान ताका एक आवय बापायचो मोग मेळ्ळो त्या गांवान ताका एका भाव भयणीचो मोग मेळ्ळो आनी जेजू असल्या एका कुटुंबान वाडला मोगाच्या भावणी न्हू आमी शिव वर्तमानांत आयकलां जेन्ना जेजू लोकां मदीं आसलो तेन्ना ताची आवय भाव भयणां ताका मेळूंक येतात आनी मेळूंक येतात तेन्ना कोण सांगतल्याक जेजो म्हणटा म्हजी आवय बापूय ही म्हजी आवय बापूय ही मोगाच्या भावणी न्हू जेजूची आवय बापूय इतू पयस सावन ताका मेळूंक येतात जेजू आनी कित्याक मेळूंक येतात कित्याक जेजूचो तांकां मोग आसलो तांकां हुस्को आसलो आनी तांच्या कानार पडलोले लोक खबऱ्यो कोत्ता जेजूच्यो आनी कसल्यो खबऱ्यो कोत्ता जेजूची खबऱ्यो कोत्तात तो पिसो जाला ताची मोत उडल्या ताची देंवचार बसला इतलेंच न्हूय जेजून म्हणलोले मनशाच्या पुताक तकली पासून लावूंक जागो ना तकली पासून न्हिदूंक पासून जागो ना आनी ह्यो सगल्यो खबऱ्यो ताच्या आवयच्या भाव भयणाच्या कानार पडलल्यो जेजू म्हणटा आपल्याक घर ना तकली लावंक पासून लोक खबऱ्यो कोत्ता हें सगलें आयकून आवय बापूय हुस्को धरून ताचे खोबरेक येता आनी खोबरेक येयल्लो कडेन जेजू तांकां म्हणटा म्हजी आवय कोण म्हजी भाव भयणां कोण आनी जेजू म्हणटा ही म्हजी आवय देवाचें उतर आयकतात बापाची खुशी करतात ती म्हजी आवय ती म्हजी भाव भयणां जेजू कितें म्हणोंक सोदता काय जेजू आपले आवयक अपमान करता काय जेजू म्हणोन ही म्हजी आवय बापूय तूं कोण ना म्हूण जेजू आपल्या आवयची भाव भयणाची फकाणां करता काय तांच्यो मस्कऱ्यो करता काय पूण ना पूण ना कित्याक सायबीण मांय तो थंयसर पोत्तें जाल्यार वयर काडटा सोबे माजार आनी जेजू थंयसर सांगूंक सोदता ती म्हजी आवय वय पूण पयलीं तिणें देवाची खुशी केली पयलीं तिणें देवाची खुशी केली जेन्ना हांव जल्मकूच नासलो देव बाब म्हाका हे संवसारांत धाडूंक सोदतालो जल्मा काडूंक सोदतालो देवान म्हजी आवयक विचून काडलोली मारियेक विचून काडलोली आनी मारी मारियेन म्हणलें ही आसा हांव सर्वीस फळाची चाकून जा म्हजे सोबे तुज्या उतरा पोरमणे एके भाशेन जेजू जल्मकूच नासलो सायबीण मायन पयले तावन देवाची खुशी करून जियेली नको आसली तो तिच्या कुसवेंत येतलो तो देवाचो पूत जो भुरगो तिच्या कुसवेंत येतलो कितें तिका सोसूंक पडटली कसली अपमानाची उतरां तिका आयकूंक पडटली हें नको जावन सायबीण मांय म्हणटा ही आसा सर्वेस फळाची चाकून जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरां प्रमाणे आनी तूंय तावन आनी ल्हानपणांत तावन सायबीण मांय देवाची खुशी करून जियेली हें आमकां दिसून येता जेजू हांगासून आपली आवयची अपमान तिका अपमान करिना तिका तिची मस्करी करिना पूण पत्तो जाल्यार ती जेजू लोकांक सांगूंक सोदता ही म्हजी आवय ती देवाची खुशी करून जियेली मोगाच्या भावणीनो आमकांय जण एकल्याक आयज जेजू आपयता आपलो भाव भयणी तो तुमी जावंक सोदतात पयली बापाची खुशी करूंक तुमी वावरात आनी जेन्ना तुमी बापाची खुशी करून जियेतल्यात तुमी म्हजी भाव भयणां जातल्यात तूं म्हजी आवय जातली तूं म्हजो बापूय जातलो म्हूण
जेजू परगट करता मोगाच्या भावणी न्हू जाल्यार आमी जेजूच्या फामिलीचे वांगडे कशे जातले जायत कशे आमकां जेजूची आवय जेजूचो बापूय जेजूची भाव भयणां जावूंक मेळटले जायत पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबान एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान जिवुया मोगाच्या भावणी न्हू आमचो कुटुंब देवाच्या मोगाचो आनी आपुर्बायेचो आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान जियेतलो कुटुंब करूंक वावडुया आमचो पाप सायब फ्रांसीस फामिली बाबतीन दोन दीस एक उलोवन अशें म्हणटा देर इज नो परफेक्ट फॅमिली वी डू नॉट हॅव परफेक्ट पेरंट्स वी डू नॉट मॅरी अ परफेक्ट पर्सन वी डू नॉट हॅव परफेक्ट चिल्ड्रन वी हॅव कंप्लेन्स इन आवर फॅमिली फॉर ईच अदर फ्रॉम ईच अदर वी कॅनॉट लिव टुगेदर विदाउट offending one another. There is no healthy marriage and family without forgiveness. मोगाच्या भावणी न्हू पाप साहेब आमकां म्हणटा आमच्या फामिलींनी जायते वयर सोकलां जाता जायत्यो झगड्यो जातात कोण फामिलीन परफेक्ट ना पूण असल्या वेळार एकूच वस्त आमकां एकवटान सांबाळटा ती म्हणल्यार बोगसणे आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान जिवप मोगाच्या भावणी न्हू तो पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी देवाक मानता तसलो कुटुंब जावूं पयले सुवातेर एकामेकाच्या मोगाची आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान जियेतली बोगसणे जियेतली मनशां जावुया कांय दीस फाटी एक आवय म्हजेशी उलोवंक आयली आनी उलयतना ती अशी म्हणूंक लागली फादर म्हजो पूत काजार जाता हांवें तिका म्हणलें काय बरी खबर कुशालकायेची खबर पूण फुडें तिणें म्हणलें फादर वय कुशालकायेची खबर पूण म्हाका दुखाची खबर हांवें तिका विचारलें कितें जालें गे आनी ती म्हणूंक लागली फादर म्हजो भुरगो काजार जाता पूण म्हजो भुरगो एक आवय लागीं म्हजे लागीं उलयना सगल्या लोकांक काजाराक सांगल्यात पूण म्हज्या पुतान म्हाका काजाराक सांगूंक ना म्हाका काजाराक आपोवंक ना म्हजो भुरगो म्हजे लागीं उलयना आनी उलयना देखून म्हाका काजाराकूय आपोवना फादर हांव कितें करूं काजराक वसो वो नाका कितें सांगपाचें एक आवय विचारता पुताच्या काजराक वेचे वो ना हांवें तिका एकूच विचारलें तुज्या पुताचो तुका मोग ना गे आनी ती म्हणूंक लागली फादर जाय तो मोग आसा आनी मोग आसा म्हूण ताका जल्मां काडूं बरो शिकयलो बरे भाशेन वाडयलो आनीक बरी नोकरी मेळूं रीण पासून काडून ताका बरी नोकरी दिली आनी आतां म्हजो पूत म्हाकोडे उलयना फादर म्हाका आजून म्हज्या भुरग्याचो मोग आसा जाल्यार तुका भुरग्याचो मोग आसा जाल्यार तुका दिसना तुज्या भुरग्याच्या खासाक तुवें वसूंक जाय म्हूण ओगीच रावली फुडें तिका हांवें म्हणलें तुका भुरग्या पासत तुज्या भुरग्या पासत मागूंक नाका गे तो काजार जाता ताका बेसांव दिवंक नाका गे तिणें म्हणलें फादर जाय म्हज्या भुरग्या भुरगो म्हाकोडे उलयना पूण म्हाका तिचें ताचें बरें मागूंक जाय म्हाका ताका बेसांव दिवंक जाय हांवें तिका म्हणलें जाल्यार यो आनीक मिसाक बस रेस्पेराक बस आनी तुवें ताचे पासत मागून ताका बेसांव दी तिसरी वस्त हांवें तिका विचारली आगे तुज्या पुताक तूं काजाक येना जाल्यार लॉज जावचो ना गे आनी तिणें म्हणलें वय जातोली जाल्यार
तुझ्या पुताक लॉज जालोली तुका जाय काजाराक येय नासतना आनी रोडोंक लागली आज जोडूंक लागली आनी म्हणूंक लागली फादर जाता तें जावं हांव म्हज्या पुताच्या रेस्पेराक येतोली ताका वेसांव दितोली ताचे पासत मागतली म्हजो भुरगो मोकडे उलोव ना उलोव हांव ताचे बरें करतली मोगाच्या भावणीनो आमच्या कुटुंबांनी बोगसणे दिवया झगड्यो जाता तेका तेन्ना एकामेकाक बोगसून मोगाची वेंग दिवया दुसरे सुवातेर आमी जोणेकली देवा बापाची फामिलीची वांगडी जाल्यार बापाची आमचो वडील कसो कुटुंबाचो ताची कुशी करूंक वावरुया आनी जेजू म्हणटा जेन्ना आमी बापाची कुशी करतल्या ताची वांगडी जातल्या मोगाच्या भावणीनो आमकां तर जेजूची भाव भयणां जावंक जाय जाल्यार बापाची कुशी करूंक वावरुया आनी बापाची कुशी कितें देवान आमकां सगल्यांक जबाबदारी दिल्या जावं आमचो वावर एक टेलर कसो एक धोबी कसो एक इंजिनियर कसो एक दोतोर कसो एक MLA कसो जावं एक तूं समाजाचो फुडारी कसो कसलोय जावं जावं तूं एक शिक्षक जावं तूं एक दुसरो कसलोय वावराडी जो देवान तुका वावर दिला तो बरे भाशेन वावर कर विश्वासीपणान वावर कर पयशे घेवन दुसऱ्या लागी घेवन दुसऱ्यांची कामां करिनाका तुका कितें मेळटलें तें पळोवन दुसऱ्याच्या हात दुसऱ्यांची कामां करूंक वावरूं नाका तुका घडया तुजो वावर करतना जाय ते पयशे मेळटले दुसऱ्यांक जॉब दिता तेन्ना दुसऱ्यांची कामां करूं पूण हे सगळीं तूं एकठांय करता ते तुका देवाचे फामिलींत वांटो मेळटलो काय जेजू म्हणटा न्हय जीव काडटा ताका भिये नाका पूण कुडीचो आनी अत्मेचो जीव काडटा ते देवा बापाक भियात जेन्ना वायट करता तेन्ना मनशाक भिये नाका कोण पळयता म्हाका कोण कितें म्हणटलो पूण वायट करता तेन्ना देवाक पडे देवाचे नदरेन हांव स्वतान उबो रावूंक म्हाका खूब आसतलो काय तिसरे सुवातेर जेन्ना हांव देवाचो वावर करता तेन्ना देवाचो फामिलीचो वांगडी जावंक सोदता तेन्ना देव म्हाका आदार दिता देव म्हाका सांबाळटा पयल्या वाचपांत आमी आयकलां इज्रायल लोक जेन्ना गुलामपणांत आसली देव तांकां तांचे काकडूतीची नदर घालता देव तांच्या मोगान पडेता कोस्तवता ती पडेता आनी तांकां सगल्या वायटांतली निवाचे खातीर देव मोयजेसा वरवीं दर्यो दोशी करता तांकां धांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना तांकां क्रॉस करूंक लायता आनी देव तांकां सगल्या गुलामपणांतली सगल्या वायटांतली देव तांकां सांबाळटा मोगाच्या भावणी न्हू आमकांय देव जेन्ना आमी देवाच्या फामिलीची वांगडी कशी बरें करतात स्वताचे जिवीची येतात आमकां देवान दिल्लो वावर आमी विश्वासीपणान करतात तेन्ना देव आमकां सांबाळटा देव आमकां दोपट आमच्या कुटुंबाक आपल्या बेसावांनी भोगता तर हेंच देणे आमकां सुकल्यांक हे मिसाचे भेटेन मागुया बापाची कुशी करूंक आनी जेजूची भाव भयणां इश्ट मित्रां आवय बापूय आमी जेजूची जावूंक हे मिसाचे भेटेन सुकल्यांक देवाची कृपा आनी बोड मागुया सगळी उबी रावया आनी ह्या वेळार थोड्योच आमच्यो गरजो आमची मागणी हे वेळार बापा मुखार घालुया हांव जेजू क्रिस्ताचो कोण हांव बरो गवळी गुड शेपर्ड आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाचे खुशे पोरमोणे चलून आपले पोरचेक मोगान
आनी जेजूचे शिकोवणेन वाडूंक तांकां बापाची कृपा मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका। हांव जेजू क्रिस्ताचो कोण? हांव जेजू क्रिस्ताचो राजकारबारी लीडर। आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बलांचो उस्को धरून कसलोच वेगलोचार करिनासतना बऱ्यो सवलत्यो निर्माण करूंक बापा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका। हांव जेजू क्रिस्ताचो कोण? हांव जेजू क्रिस्ताचो मोगी लव। आमच्या कुटुंबांत आवय बापायनी मोगान जिवन आपल्या भुरग्यांक क्रिस्ती तत्वा मूल्या पोरमोणें वाडोवन संवसारांत मोगाचीं बियां वोंपूंक बापाची कृपा मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका। हांव जेजू क्रिस्ताचो कोण? हांव जेजू क्रिस्ताचो वावराडी वक। आमच्या शेता भाटांनी आमी वावुरताना कुडीची भलायकी आनी सोयमान फावो तितलो पावस मेळून बरी पिकावळ उत्पन्न जावंक बापा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका। तशेंच मागुया नॅटली डिसिल्वा हे 2 वर्सांचे भुरगें पिडेत आसा। आपलो वाडी समरोपता तो देवान ताकाय ह्या भुरग्याक बरें करूंक मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका। दयाळ बापा इतोडीच आमच्यो गोरजो आमची मागणी तुज्या मुखार दवरल्यान ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता। क्रिस्ता आमच्या सोम्या वडपी आमेन। पेठणीच्या वेळार गीत गावया C15 पेज नंबर 34। देवा उठो आमी के प्राण ताका आमी सबाब तेरा सबाब सावदी जीवितांचो मोगान गेले पेटवणेचो बापा तुझे उतोर मागता मोगान तुका जीवित फोता बापा तुझे उतोर मागता मोगान तुका जीवित फोता। म्हज्या भावणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देया बापात मानता असले जा म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वीस पोर मानून घेऊ। सर्वीस पदा आदी मागान वेगवेगळ्यो बोलल्यो तुका भेटोवं तुजे पोजेक तुवें फरमायली त्यो सगल्यो आतां सोंपून जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें समोत्तायेक पावयल्यो। तो जेजूचो योग आयज आमी तुका भक्तीन वोपतांव तो दोयेन तूं मानून घे। आनी जशें पुर्विल्ल्या अबेलाच्या देणेचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जोण एकल्याची केल्ली भेटोवणी पवित्र कोर। क्रिस्ता आमच्या सुम्या वडपी आमेन। सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस पर आता उबारता। सर्वेस पर आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशे आमी करूं फावा। सर्वेस पर पवित्र बापा सर पदवीदार शासनाच्या देवा सर काळियान सर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वडपी दोयेन ताका सोडयलो
ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तर महिमा वाखाणटा. तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा क्रोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुशेन कोस्मरण ससुमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणली, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. ते स्फटी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी आतली पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सस्नीक कोरराची हे रोगत, पातकाचे भक्षणे मेळच्या तुमचे बासत आनी समेस्त मनशा बासत ते वारोतली, हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोड पर गोटोया तुझ्या कुसावनी पुनो जीवन पोना फोर्फी तुवी नाम का सोरोली सोम्या संसाराच्या सर्वोंदारा आमची सोडवून को. बापा जेजूच्या मनाचो आनी पुणून जनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काज तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूं आमकां पावकिली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा नगो जेवतले आमां समेस्तां पवित्र आत्म्या वडवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितमेची विस्तारलोली तुजे बोध सुवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फ्लिपनरी आमच्या गोडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुणून जनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान तेय आमच्या बाबणाची काकडूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें बोध जोडीत मुखार मोड पडूंक पावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाड मडी देवाची माय सांगाती तिचो बोधी भाग्योन सोजी भाग्योन दोमदूत भाग्योन तातून आनी सहकाळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगताक तुजी महिमा गावो आमकां पावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पोरबी. त्याचे जो वरवीं त्याचे जो सांगाता त्याचे जो ताय पवित्रात्म्याचे एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमीन. मोगाच्या भावणीनो आमकां सगल्यांक कुटुंब आसा. आमी जे परी आमच्या कुटुंबाची वांगडी तशीच आमी देवा बापाच्या फॅमिलीची वांगडी. तर आमचे जिवीत देवाचे देणे
आमचे कुटुंब देवाचे देणे, आमच्या कुटुंबान मोगान आणि एकमेकाच्या उस्क्यान जिवया आणि आमच्या जिवितान कुटुंबातल्यान सदांच बापाची खुशी करूं ते चेजून शिकवल्या मागणे म्हणून मागूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ, तुझे नाव संकायू, तुझी खुशी स्वर्गात सदा तुझी संसारात जाऊ. आमचो दिसपोटो ग्रास संकादी आणि आम्ही आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातका बकोस आणि आमकां तल्ले पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान संस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्या आम्ही बरवाशान वत ऐकता. तर आमकां तुज्या उदार काकडोती सर्व पातकांतली सुटय आणि सर आकातांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दूताक मिळले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुझ्या पसवेच्या बाबाताचे देशकाल आणि तुझ्या कुशे पमणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एकवटान सांभाळ. जो जे आतां राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसू, तुमची सवे आसू. एकमेकात मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संसाराचे पाप कातिले आमची काकृत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप कातिले आमची काकृत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप कातिले आमका शांती दे. ही देवाची शळी संसाराची पाप काढटा ती. शळीच्या जेवणा कापयल्यान ती सोगली आम्ही सुभागी. कुमार्याच्या विलार गीत गाऊया. D17, page number 56. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दीस घाल. स्वर्गीच्या देणेनी तुवें आमकां बोललाय तो रातले पातके जिवीत सोडून तुझ्या भुरग्यांक सोंपता तसले नवीन जिवीत धरूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता
ख्रिस्ताम च सुम्या वर्पि आमेन सर्वेस्व तुम चे सवे आसो तुम चे सवे आसो अंसर पदविदा देव बाप अनि पुत अनि पवित्र आत्मा तुम चे आशीर्वाद गालो आमेन वसुन याद के सचे शांति तुम का दट्टा देवाचे परोपकार बहु पड़ा दीक मागणे सात आतोनी हे भाग्योता सात आतोन भक्ता मदे भोव बोल्या आनी मोवाडा ते उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय ते तुज्या वाकांडोल्या शेगुणा पासत आनी सावरो नासलोल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय फावो जाले तुका ते देणे व्हड अणविचित मिलाग्री कोचे हे संसार आसतना जे परी आनी कोणाकूच भक्ताक दिले ना तुज्या उतराकूच मिलाग्र्यो घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक ते उतर गोजे वताचे मागणे आयकूं उपद्रयांक सापडलल्यांची उल्लासाची मागणी तुजे सोबे केदनाच निरफोड जाली नात पिडियोतांक तूं भलायकी दितालोय साडलोल्यो वस्तू पोत्यो मेळत दुकान चोडपडटल्या सोबे तुजें काडीत चोचोताले दुखावलोले काळजांतली विलापाची मागणी आयकूंक मेल्ल्यांक पर्यान तुवें जिवे केल्यात हे संवसारांत असलोय तेदना तुजी करू नजो तसली वस्त नासली भायरावून पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्ताय पडोवन ताका आदार दिल्या बगर तुजें रावोन येचोय आसलें दिरावून ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणें देवाताय भोवूच पडादीक म्हूण जाणा जावून हांव दिमियर पडलां तुजे इमाजी मुखार आनी सगल्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज हे वेळार सगली आमच्यो गोजो आमच्यो मागणी भाग्यंत आतोनीच्या पांया मुखार घाल हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरी तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक वतलो नाय तूं तोच मिलाग्रीचो दोनी जो हे संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोमवाडा आनी मोगाडा भोगता सांत हातून तुजें काडीच सदांच दोयाड आनी चुरचुरेचें जावन आसलें तर त्याच दोयाडपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलो एकूच उतर बाडका जेजू जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुज्या वेंगेंत केळूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फोड मेळूंक उडलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोड आनी दिनवासी काडीत सदांच तुज्या उपकारांत रावतलीं आमेन आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक भुगशिता तशी आमची पातकां भुगस आनी आमकां ताल्लीं पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलली सवीस पोचेताय सा उसे मदीन सदो आन सदोय सो पोचेसो भाग्यन मरे देवाची माय आमा पापिया खातीर नत कोर आता आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमेन
महिमा उपा कण पुता कण पवित आत्म्या आदि आत्यानि सदा सदाकाल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो दोनी जेजु ख्रिस्त आसूं तुमचे मदे तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसवां घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाताक जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या सासना आमेन आनी भाग्योंत आंतोनीचे विनोवनेन सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन Sant'Antoni Bocca, finchiaci culicia, tu già contar chelta, balum Gesù rasa, balum chelta mono, Satan Kali Dimpi Satan